बाबा पयर एक सभा जाली, एक प्रोग्राम जालो, सभा न्हू प्रोग्राम जालो आनी ते प्रोग्रामान एक गौतम खाटकर म्हणून व्यक्ती येयलो आनी गोंयच्या साहेबा बद्दल तेणी उलट सुलट उलयले. तुमचे रिएक्शन कशें आहा? पळय हो आतां पळय गौतम कटकर पळय म्हणटा हो मनीस न्हू एक दयदीर जावन आसा. हो मनीस न्हू पयलीं आसता हो एक व्हडलो आतंकवादी कसो दिसता म्हाका. कित्याक अशें येवप आनी दुसऱ्या स्टेटीचो येवप आनी आमच्या स्टेटीर येवन आनी तूं आमच्याच धर्माचेर अशें उलोवप, खंयच्याच धर्माचेर अशें उलोवप हें सारकें न्हू. खंयचोय धर्म आसूं, तो हिंदू आसूं, कॅथलीक आसूं, मुस्लीम धर्म आसूं, कोणूय व्हडले पळय हेट स्पीची दिता तेजेर न्हू सारकें फूल एक्शन जावंक जाय. सुप्रीम कोर्टाचें फावन डिसिजन आहा की व्हडल्यो हेट स्पीची खंयच्याय धर्माचेर तर दिल्यो जाल्यार फास्ट तेजेर एक्शन जावपाक. हांव नकळो तेजी स्पीची कशी उलोवपाक काय इतलो वेळ दवरलो पळय तो. ताका थिंगासरूच बंद करूंक जाय आनी हेजेर आमच्या ऑनरेबल सीएमान हेजेर एक्शन घेवंक जाय. नाजाल्यार कितें जातलें, गांवांत आमच्या उजो पेट्टलो. खंयच्याच धर्माचेर आमी म्हाजो धर्म आनी तुजो धर्म म्हणून म्हणटात, खंयच्याच धर्माचेर अशें उलोवप हें सारकें न्हू. एक मनीस भायल्यान दुसऱ्या स्टेटीचो येता आनी आमच्या देवाक तूं अशें अशें म्हणटा, आमच्या सांताक. गोंयचो साहेब आमच्या लोकांनी ताका गोंयचो साहेब नांव दिलेलें आहा आनी आख्ख्या गोंयचेच न्हू, इंडियेचे न्हू, इंडियेच्या भायले लोक जात कात भेदभाव पळयनासतना चलोन येता आमच्या फेस्ताक. तुमी जाणा, सगळ्यांक खबर आहा. आनी अशें आमच्या देवाक म्हणून म्हणजे तेणी त्या मनशान आमच्या काळजान हात घालूलो आहा आनी हें आमकां लायक जावपाचें ना. हांव तेचेर कंडेम करता आनी सिरियसली हेजेर एक्शन जावंक जाय. आनी हें खंयच्याच गोंयकाराक जावचें ना. हिंगा गांवांत उजो पेट्टलो आनी हो मनीस दिसती वो पडलेले हेका त्रास जातले, हेका कोणूच सोडचो ना. हेका बॅन करपाचो, गोंयांत येवपाक हेका दिवपाचो ना. कितें डिमांड कितें आसा सीएमा कडल्यान तुमकां? ना ताका अरेस्ट करूंक जाय आनी व्हडले त्या मनशाक गोंयांत येवपाचो बॅन करपाचो. व्हडले कोणी हेट स्पीची पळय दिता न्हू, तसल्या मनशाक केन्नाच गोंयांत घेवंक उपकारना. अशेंच सेम एका टायमार पर्रीकाराच्या टायमार जाल्लेलें. अशेंच एक कसले तरी ऑर्गनायजेशन येयलें आनी प्रमोद मुतालीक मुतालीक हय मुतालीक तेन्ना न्हू, तेन्ना कितें जालेलें, तेन्ना असो येतालो आनी हेट स्पीच दितालो आनी आख्ख्या गोंयांत आनी गांवांनी न्हू तो उजो घालतालो. तेन्ना पर्रीकाराच्या टायमार हांव जाणा पर्रीकारान ताका बॅन केलोलो. गोंयांत ताका भितर सरोन पासून दिवंक ना. आनी अशें सिरियसली हेजेरूय जातलें. म्हाका कॉन्फिडन्स आहा आमच्या सीएमाचेर, कित्याक हे सिरियस हेजेर एक्शन जातलें. बरें.